प्रायम टीव्हीन दाखयल्ले बातमेची सांगोळेच्या स्ट्रीट प्रोव्हिडंट फंडान गंभीर दखल घेतल्या. त्याचबरोबर थिवीचो आमदार निळकंठ हळर्णकरूय जागो जाला. कोलवाळच्यान कांचन नायकाच्या घराची अवतिकाय आमी दाखोवन दिल्ली. फाटल्या पावसात अर्धें घर मोडिल्लें. अंदूच्या पावसात उरिल्लें घर मातये भरवण जालें. घर बांदपाची जापसालदारकी स्ट्रीट प्रोव्हिडंट फंडान ट्रस्टान घेतल्या. आमदारूय पावलो. कोणाचो कोमो साथ घालून कांचन नायकाच्या घरात फातोड जाल्या पुरो. अटल आसराची स्कीम काढली असली घरां सारकें खबर आहा तुमकां. अटल आसरा स्कीम लॉन्च केली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. आतां अटल आसरा आमकां तर NGO जावं आमची ट्यूबलायट ओपन जाली. सोशल वेलफेअरची ट्यूबलायट ओपन जावंक जायना, तांकां कोणाक धाडूंक जायना. जेन्ना सरकार CM सांगता सरकार तुमच्या दारार हे आतां कितें तो स्कीम आहा न्हू CM रिलीफ फंड. No, CM अटल आसरा तो एक स्कीम काढला up to 3 lakh rupees to build poor people's home. Yes. Now this lady is going to go running around or government should come there. Social welfare department should come here, na? I don't have anything against him. I don't have anything against social welfare minister. I don't have anything against nobody. The scheme which is announced with big advertisement, this is the project. Social welfare director Ajit Pansarkar should send his person here and do her paperwork within the shortest span of time and get this house ready. We will do many houses, no problem. But when you have announced the scheme under social welfare, sir, तुम्ही ते सांगपाचे मिनिस्टरा. आपल्याक कांयच मदत मेळोंक ना. ती येतालो रिपोर्ट करतालो वयतालो 2 वर्सां. ते हांव उलयना कित्याक पंचायतीचे कित्याक हांव चडसो पंचायतीन इनवॉल्व जायना. तांकां फ्री ज्यो थिवीन पंचायती आहा त्यो म्हाज्या अंडरूय थोड्यो आहा दुसऱ्या आनी आहा. पूण हांव डायरेक्शन घाल मॅक्झिमम जेन्ना तो कोलवाळ पंचायत हांव जेन्ना 1986 मेंबर म्हणून निवडून येयला आनी 2007 हांव आमदार जाला म्हणून गेला. जवळ जवळ 5 टर्म आसलो हांव प्रत्येक घर जाणा आनी म्हाजे कडेन जाता तितकें हांव सदांच केलां आनी म्हाजे कडेन येता तेन्ना हांव तांकां करतातूच. आनी तिकाय हांव ती संपर्कान म्हाजे कडेन आसली. इन्सिडंटली ते पयलींचे पारे आनी आतां ही मात ती फुसफुशीत जाल्या उमळ येयल्या उपरांत थोडो भाग परतूय तिजो हे जावं लागलो म्हणून तो आतां कितें जालां की सगळें मोडलां आनी त्या बाकीचे आमी सगळें करून दितले. जशें आतां स्ट्रीट प्रोव्हिडंट डॉनाल्डान सांगलां तशें करून दितले. तो कॉन्ट्रॅक्टरूय हांव बऱ्या पैकी म्हणजे फास्ट करून दिवपी ताका आपयतालो बऱ्या पैकी आशिल्लो म्हणजे फास्ट जाता तितकें बेगीन. थोडें टॅक्निकल आसा म्हणून मातशे फाटीं उरता. नो प्रॉब्लम. बट कितें तरी दिवंक जाय. ते एज ए नॅचरल हितून दॅट इज आवर ड्युटी ऑल्सो. म्हणजे सम हाव इट्स प्रॉपर्टी डिस्प्यूटूय आसल्या उपरांत काही प्रमाणात पेपरवर्क जायना म्हणून काही आतां जे आतां तिका जो मदत जाता ही आतां NGO तर्फे आनी तुमच्या तर्फे जाता. आतां सरकारा तर्फे तुमी कितें मागणी करतालो की कितें तरी तिंका आतां परत ते CM रिलीफ फंडान CMाक सांगता की म्हणून दॅट इज सेपरेट दॅट इज आतां आमचे एज आमी हें केलें तेमी हे तो बांदतलो हे उरलेलें उरला जाल्यार ताका सांगलें तें जायना हांव करता म्हणून इट्स नो प्रॉब्लम. ती आमची वी आर कनेक्टेड फॉर लास्ट 2-3 डिकेड कांय नो प्रॉब्लम. तशें कांय ना म्हाका फक्त हें बांदून दिवपाचें. आतां बांदून दिता म्हटल्यार खुश आहे तूं. हय.